आयज आमी सगळे ऑपोजिशनाचे आमदार एकठांय जावन वी डिस्कस्ड अबाउट द कॅश फॉर जॉब स्कॅम जे गोंयांत जे घडटा आनी खास करून जे 2012तल्यान BJPन जे प्रॉमीस केले द प्रॉमिसीस टू कम टू पावर वॉज अबाउट दी अनएम्प्लॉयमेंट इशू, खास करून अनएम्प्लॉयमेंट डोल जे लोकांक प्रॉमीस केलेले आनी मायनींग रिझम्पशन. Due to the failure of the government basically to restart mining, creating unemployment issues, and today the state of affairs of this government, there's a complete collapse in the administration with regards to no statements made by the chief minister or no concrete statements made with regards to this job scam je aaj chalna. Today it is one of the staff of linked to a minister. He has been arrested. There are several cases that have been registered against several people involved with the Bharatiya Janata Party. They have a direct link to the Bharatiya Janata Party. And it is truly sad कित्याक आज जे भुरगे आमगेले यूथ जे आहे ती अनएम्प्लॉयमेंट इंडेक्स हे वाडत आहा. It is about 8.7% from the last survey done by the periodic labor survey. And this Chief Minister Pramod Sawant and this government has failed with regards to unemployment issue. And the links or the nexus, these scams cannot happen without the interference of politicians, and the BJP ministers are involved in this. There's a clear-cut nexus. BJP office bearers are involved in this. It is not only one staff that are involved, but several staff across the BJP जे तेंगेले setup ha organization ha kuch. This is a very very serious scam. And today whether cash is one criteria, the chief minister is showing, or the people of Goa are actually looking at what is the criteria for getting a job. The criteria is not merit, because if you look at the boys or the people or the students that have applied for these jobs, are the merit come last. Jenna police constable exami je fail जाल्ले ते PSI exami pass जाता. PWD चे जे पोस्ट आहले हितून स्कॅम आहा म्हणून एकलो कॅबिनेट मिनिस्टर सांगतालो. Today one cabinet minister has also stated that there has to be an inquiry. Some MLAs are supporting certain ministers, some MLAs are silent, some MLAs voices are audio has been is viral asking for accusing that certain ministers are asking for bribes and money. So this, if you look, there is a complete total collapse in the administration. खास करून आज जेन्ना BJPचे blue eyed boy involve आहे across the state, there is a nexus between ministers, between the BJP government, between the party and these jobs जे agent आले. And today the police have become spokespersons of the Bharatiya Janata Party. It is shocking. आम्ही जेन्ना सांगलोलें सुरवातेक की एक रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय म्हणून. आनी न्यूट्रॅलिटी, हाव कॅन वी ट्रस्ट द पुलीस, बिकॉज इट इज कंट्रोल्ड बाय द चीफ मिनिस्टर. द चीफ मिनिस्टर नीड्स टू कम क्लीन की हाव इज न्यूट्रॅलिटी गोइंग टू बी प्रोटेक्टेड. वी हॅव नो फेथ, बिकॉज हे जेन्ना BJPचे स्पोक्सपर्सन जाले पुलीस अथॉरिटी, दे आर गिविंग देम क्लीन शीट. There is what about has been investigation has been over? What has been done regarding to this? Absolutely giving clean sheets shows that this BJP जे होम मिनिस्टर आहे ते तांकां इन्फ्लुयन्स कोताय. सो ताबडतोब म्हाका दिसता this is a very serious matter. We have all decided that we will write to the Prime Minister of India regards to this particular job scam. This is a very serious matter. This government म्हाका दिसता is involved in land deals, is involved in selling Goa, wholesale of Goa. आनी आज हे जॉब जे पड मेरिटाचे भुरग्यांक फावो जावपाक जाय आशिल्ले ते हूंय ना हूंय फावो जायनाय. we have all decided, as I said, that we will all write to the Prime Minister a letter concerning this job scheme.
तुवें म्हणलें न्ही BJPचे इनवॉल्ड आहा म्हणून एलिब्रेट करपाक जाता कोणालें नांव बी हें खबर आहा कोणा नांव स्पोक्स पर्सन आहाय ते भायर हितू आहाय मरे मिनिस्टर सांगता की मिनिस्टराचे कोण आवाज वॉट इज द इन्क्वायरी रिगार्ड्स टू पर्टिक्युलर मिनिस्टर्स पर्टिक्युलर स्टाफ ऑफ पर्टिक्युलर MLAs वॉयस सिम्स टू बी इन पब्लीक डोमेन देर इज नो क्लॅरिटी हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय एंड द चीफ मिनिस्टर नीड्स टू एक्सप्लेन म्हणलें की प्रायम मिनिस्टराक लेटर बरयता म्हणून समज लेटर बरोवन कांय एक्शन जावना जाल्यार तुमगेलें कितें आसतलें मुखाल्लें कितें आहा मरे एकू सद्या प्रायम मिनिस्टर इट इज अ ड्युटी आय थिंक थ्रू सेवरल political parties try to various mediums. I think the Aam Aadmi Party went to the governor, we complained to several other authorities, we requested the chief minister, but there is no action. So definitely we are going to write to the prime minister. It is his duty bound to inquire. कित्याक चल्लां तें सद्याक हें इन दिस सी ऑफ करप्शन दोयऱ्यांत मरे पेडी लेपो सार्दीन ताल्ले बिल्ले हेंक धाकले जाणां दोले हे पड सोण आगोडें आनी मोडसो इसवण हे सगळे फ्री भोंवताय हे मेन कारणीभूत हे सुजोन सार मोठ जाले मेन करप्शन हायन हें मुद्दो हो पीपल आर बींग मेड एज अ स्केप गोट्स दिस इज एन एस्केप रूट ऑर एन एक्झिट पॉलिसी फॉर दी अदर्स हे मेन हायलायट जावपाक जाय द रियल कल्प्रिट शूड बी शोन डेट बिकॉज दिस इज इनजस्टीस टू द यूथ and the future generations of Goa. दोन 2013 मध्य प्रदेश जंय BJPचो सरकार आशिल्लो थंय एक व्यापम म्हणून घोटाळो जाल्लो थंय ऑफिशियली 40 लोकांक मरण मेळ्ळें कित्याक ते एग्जामी सगळ्यो मॅनिप्युलेट करताले कोण येवन भलतेच एग्जाम आन्सर करताले आनी एक व्हडलें रॅकेट आसलें इनवॉल्विंग पॉलिटिशियन्स बिजनेसमॅन ब्रोकर्स पार्टी ऑफिशियल्स ऑफ द रुलींग पार्टी आनी थंय एक स्पेशल टास्क फोर्स फ्रेम जाल्लो हांगा एक मनीस ऑलरेडी मेल्लो आहा स्टाफ ऑफ मिनिस्टर्स आर बींग अरेस्टेड सो सगळे भशेन एक व्यापम टू अशें इवॉल्व जायत आसा सरकार आपले भशेन आपल्याक डिफेंड करता आपल्याकूच आपले पुलिसां कडच्यान क्लीन चीट घेता मुख्यमंत्री आतां ती क्लीन चीट म्हणना आतां मुख्यमंत्र्या कडल्यान आमी इंग्लीश भाशेचें आनी डिक्शनरीन क्लीन चिटीचें कितें अर्थ हो आमकां आर्ग्युमेंट करपाचो ना आमी एकूच जाणा की पुलीस म्हणटा ते सरकाराच्या अंडर आहात आनी पुलीस सरकाराक जाय तेंच करता ताजे वयल्यान तांकां पोस्टिंगां मेळटा ताजे वयल्यान ते जिते उरतात आनी ते आपुणूय कितें जोडटात असले पुलिसांचेर गोंयचे जनतेचे चड करून तरूण पिळगी जी वेल एज्युकेटेड आहा जांकां त्रास घेवन आवय बापूय शिकयतात ज्यांचेर मॅक्झिमम अन्याय जाला कित्याक पयशांनी जॉब विकल्या BJP म्हणटा ते सगळ्या पयशांनीच घेवंक सोदता 2014 जेन्ना सरकार BJP सेंट्रल गव्हर्मेंट उडयलो तेन्ना सांगिल्लें की ब्लॅक मनी आमी नश्ट करतले आज सगळे ब्लॅक मनीचेरूच चलता कॅश फॉर जॉब कॅश फॉर वोट आतां महाराष्ट्रांत तांकां पयशे दिल्ल्यात कोट्यांनी रुपया नॅशनल लेवल लिडरा कडेन कितें म्हणल्यार मतां विकतीं घेवपाक सो सगळें विकतें घेवपाक ते फुडें सरले आनी हो सरकार आमचो गोंय व्हरून घाटार विकपाक काडलेलो आनी तांचे वर्करांक तांणी नोकऱ्यो विकूंक दिल्या तांचे वुमन एम्पावरमेंट म्हणटा ते नोकऱ्यांचे ब्रोकर जाय आनी नोकऱ्यो विका सारको सगळ्या कडेन व्हरून आतां आनी कोण कोण तांचे ऑफीस बेरर नवेच कोण चॅरमॅन बिरमॅन जाल्यार तांचीं नांवां येतात सो हें भरपूर कॉम्प्लिकेटेड स्कॅम आहा आनी हे स्कॅम हाजेर जर आमी मुळा पसून आमी हें उमटून काडना जाल्यार आमी सरकारा बरोबर खंय तरी कोल्युजीव आहा अशें लोक म्हणूंक लागतले आनी हाजे खातीर आमकां खबर आहा की आज महाराष्ट्रान इलेक्शन आहा सगळे पॉलिटिकल पार्टीज थंय फोकसाचेर आहा इतलें जावन पसून गोंयांत नोकऱ्यो विकतात गोंयचो एक मंत्र्याचो स्टाफाक आज अरेस्ट केल्लो आहा हो एकूच मंत्र्याचो स्टाफाक आज धरला कितलेच मंत्री आनी कितलेच स्टाफ आसतले ज्यांची नांवां इन पब्लीक डोमेन ऑलरेडी सर्क्युलेट जातात ह्या मनशा कडेन गेल्यार ह्यो डिपार्टमेंटाच्यो नोकऱ्यो मेळटा हे कोणा बायलेक मेळ्यार हें जाता अशें सगळें पब्लिकान फामाद जाल्लें आहा इतलें फामाद आसतना
आज सेकंड स्टेप जाल्लो आहा व्यापमा भशेन. पयलीं एक मनीस मेलो, आतां गव्हर्मेंट स्टाफ मंत्र्याचो स्टाफ अरेस्ट जावपाक लागलो. सो आय थिंक दीस इज लॉजिकली गोइंग टू कम टू a situation where a special task force will have to be appointed, a high court, retired high court judge will have to be appointed under a commission of inquiry. आणि ताजे खातीर आमी लेटर बरोवपाचें आहा. मात कालुसार परस तुमकां एक्सप्लेन करता. पूण एक क्लियर कट दिसता म्हणटलें अशें की क्लेम्स जाल्ल्यो आहा की गोंयच्यो नोकऱ्यो महाराष्ट्रान विकिल्ल्यो वतात. आमचे प्रायवेट सेक्टरान सावंतवाडी आनी कारवाराक सगळ्यो फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीज एडवर्टायज करून नोकऱ्यो विकनात, पूण नोकऱ्यो थंयच्यान एम्प्लॉयमेंट रिक्रुटमेंट करतात. आमचे गोंयचे सरकारचे पसून हीच परिस्थिती जावपाक शकता अशें म्हणून महाराष्ट्रांतल्यान आमकां सांगतात की आमच्यो नोकऱ्योय थंय प्रॉमीस केल्या. अशें जेन्ना सिच्युएशन भायर सरना तेन्ना म्हाका दिसता इट इज व्हेरी अर्जंट एंड नेसेसरी दॅट वी रिएक्ट एंड टेक दीस इश्यू टू द लॉजिकल कन्क्लुजन बाय नॉकिंग ऑन ऑल डोर्स इन्क्लुडींग द डोर ऑफ द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हू हॅज टू गिव जस्टीस. कित्याक हे जे पयशांक तोपी पडल्या आनी ज्यांचेर अन्याय जाला हे ताजे पक्षांतले लोक आहा. हे फक्त काँग्रेसवाल्यांचेर अन्याय जाला अशें न्ही तें, वो कोण आम आदमी पार्टीचो खंयचो गोवा फॉरवर्डाचो रिव्होल्युशनरी गोवनाचो अशें म्हण न्ही तें. अन्याय जाला सर्वसामान्य मनशाचेर जो शिकून मेरिटोरियस भुरगो आहा ताचे खातीर आवय बाबायन त्रास घेतला आनी ताजेर अन्याय जाल्लो आहा. आतां सरकार रिकवरी एजंट जावपाक लागला, थोड्यांचे पयशे आतां रिटर्न करपाक लागल्या. आमकां म्हजे कडेन इन्स्टन्सीस आहा जंय पयशे परते दिले वतात. ते पयशे परते दिले म्हणून इशू काबार जायना, पयशे परते मेळ्ळे म्हणून इशू काबार जायना. रिक्रुटमेंट प्रोसेस बंद जावपाक जाय. सावथ गोवा कलेक्टरेट नोकऱ्यान हांवें सांगिल्लें की थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम जाला. आज तो मंत्रीच म्हणटा की इन्क्वायरी इंडिपेंडंट इन्क्वायरी जावची म्हणून. हाजो अर्थ कितें? एक सायडीन BJPचो एक आमदार ऑडियो भायर सरला जो सांगता की आपूण ते मंत्र्याक व्हरून पयशे दिल्या म्हणून. ते खरें आसत फट आसत, पूण ऑडियो भायर आयलो हो खरो आनी ऑडियोय ते BJPचे आमदाराचो म्हणून हें सगळें जग जाहीर आहा. सो अशें जेन्ना सगळें जग जाहीर आसा तेन्ना म्हाका दिसता गोंयची जनता मागता की हाजेर कितें तरी जावचें, नाजाल्यार गोंय आतां गोंयच्या गोंयकारांच्या हातांत तें भायर गेलें आनी गोंय सांडलें. आमकां आनी गोंय केन्ना उरचें ना हें गोंयचे जनतेक दिसता आनी ताचो आवाज उठोवपाक आमी ऑपोजिशन आमचें काम करता. सीएमान म्हटलं की कडक ती कारवाई करतलो म्हणून. कसली कडक कारवाई? पयशे रिटर्न करपाची? कंप्लेन करा, आमी तुमचे पयशे रिकवरी करून दिता, लोकांची प्रॉपर्टी एटेच करून. ही कारवाई आसूंक जाय की तुमी लोक ओगी पयशे दिता रे? लोक हाडून म्हाका पयशे दितले ना, कित्याक तांकां खबर आहा म्हज्यान नोकऱ्यो दिवंक जायना म्हणून. कोणाक पयशे दितले? ज्यांच्यान नोकऱ्यो दिवपाची कॅपेसिटी आहा ताकाच पयशे दितले. सो पयशे दिल्या ज्या लोकां कडेन इन्फ्लुएन्स पेल्टींग कॅपेसिटी आसा आनी तांचें पोजिशन रुलींग पक्षान आहा, हे रुलींग पक्षाचे पोजिशनाक घेवन हे ब्रोकर जाल्ले आहा नोकऱ्यो विकपाक. आनी हांचे लिडर गोंय विकतात, हांचे केडर नोकऱ्यो विकतात. हें हांचें आज चालू आहा गोंयांत आनी हाजे खातीर आमी आवाज उठोवंकूच जाय. आयज आमी सगळे ऑपोजिशन MLAs जे आसा ते सगळे एकठांय जाले. सगळ्यांक खबर आसा कॅश फॉर जॉब हो जो स्कॅम चालू आसा आनी BJP सरकार आनी तेंचे जे नेते आसा जावं तेंचे जे कार्यकर्ते आसा तेंचे जे एजंट आसा हे सगळे इनवॉल्व आसा आनी हे एक BJPचे मनी मेकींग रॅकीट अशें तरी दिसून येता. कारण खंय ना खंय हांगांतल्यान पयशे करून इलेक्शनाक घालपाचे. आतां सद्याक महाराष्ट्र इलेक्शन आसा थंय घालता काय कितें असो एक प्रश्न चिन्न पडटा. कारण आमी एवरी टायम जो डिमांड केल्लो की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हें अपॉयंट जावपाक जाय आनी ते खंय ना खंय चालीक लागपाक जाय म्हणून. पण आतां इतली वर्स जाली म्हणजे 2.5 वर्स मायज जालें. CM एवरी टायम स्टेटमेंट दिता की आमी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हें हाडटले म्हणून. आमचो जो डिमांड आसलो आनी एवरी टायम आमी तो डिमांड घातला, एक विजनान ते घातलेलें की स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर ते रिक्रुटमेंट जावपाक जाय. आतां हेजेर पासून आमकां हें दिसता की फाल्यां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन पासून जालें जाल्यार तेजो बापूय तोच जातलो काय कितें हो एक प्रश्न चिन्न पडटा. कित्याक परत सेम सिनारियो आमकां मेळटा आनी कितले म्हणल्यार ऑलमोस्ट आतां 29 सुमार FIR जाल्या आनी कितलेशे जाणांक धरलेले आसा आनी तेंचेर इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आनी तितून मिनिस्टरांचे म्हणल्यार आमदारांचे मिनिस्टरांचे लिंक्स जे आसा ते खूब कंटिन्युअसली मेळत आसा.
ऑडियोज व्हायरल जाल्ले आसा. आतां मिनिस्टरांचे ऑडियोज व्हायरल जाल्या, आमदारांचे ऑडियोज व्हायरल जाल्या. एक मिनिस्टर तर ओपनली स्टेटमेंट करता आनी हिंदीन स्टेटमेंट करता की आमी तुमकां जॉब दिले, म्हणल्यार हमने तुम्हें जॉब दिया है, तुम हमारा वोट दो. म्हणल्यार आयज अशें दिसून येता की मेरीट लिस्टाचेर तुमी घेता, एक वाटेन तुमी म्हणटा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन इम्प्लिमेंट करतले, दुसरे वाटेन तुमचेच मिनिस्टर स्टेटमेंट करता की हम तुम्हें जॉब दिया आनी 7 जॉब्स तेंच्यांनी ऑफिसर लेवलाचे जॉब दिला म्हणटा. म्हणल्यार आपणाच्या मतदारसंघान जो आपणाचें जे हें आसा म्हणल्यार वोट बँक आसा, ती वोट बँक तुमी साल्वार करपाक हमने तुम्हें जॉब दिया है म्हणजे हेजेर इतली सिरियस जो स्टेटमेंट्स आसा हेजेर आजून पर्यंत इन्व्हेस्टिगेशन जावं तेजेर एक स्टेटमेंट पासून सीएमाचो येयल्लो ना. आनी हेकाच लागून आमी सगळे ऑपोजिशन MLA पासून आयज एकटे जाले कित्याक लागून कित्याक कंटिन्युअसली जो डिमांड आसलो तो म्हणजे एक रिटायर्ड हायकोर्ट जजाची कमिटी बसोवपाची आनी तेंच्या अंडर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें म्हणून. कित्याक पुलीस एक स्टेटमेंट पयरचो जो स्टेटमेंट पुलिसांचो आसलो की पॉलिटिशियन कोण इन्वॉल्व ना. अरे सगळे लोक गोंयकारांक खबर आसा आनी गोंयकारांक दिसून येता की पॉलिटिशियन कितले इन्वॉल्व आसा ते आनी कोण पॉलिटिशियन इन्वॉल्व आसा तेय दिसून येता. एक दीस एकटो भायर सरता आनी अशें आनी कितलेशे जाण आसतले, कितलेशे जे आमदार जावं BJPचे जे लिडर्स आसा जावं मिनिस्टर्स आसा हे इन्वॉल्व आसतले. आयज BJPचे मिनिस्टर पासून स्टेटमेंटां करता इन्व्हेस्टिगेशन करा म्हणून, मात CM कित्याक लागून फाटीं रावला. सो हेकाच लागून आमी सगळ्यांनी आतां डिसिजन घेतला तें म्हणजे प्रायम मिनिस्टराक लेटर करतले आनी तांकां सांगतले की हेजेर थोरायन एक कमिटी बसोवन जे हायकोर्ट रिटायर्ड जजांची कमिटी बसोवन इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी अशें आसा की आयज भुरगे म्हणल्यार आमी एक तरूण पिळगेंतल्यान हांवूय येयल्लो आसा, आयज भुरगे सारके भियेल्ले आसा. जॉब कशें मेळटले, पयशांनीच मेळटा हो एक सगळो मिन्स सगळ्यांचे तकलेन एक ते विचार केल्लो आसा की पयशे नासल्या शिवाय जॉबूच मेळपाक ना. आनी हो कोणान केला, ह्या BJPन केल्लो आसा. BJPन सगळ्यांक हे रॅकेट जे आसा ते वाडयत चल्लेले आसा आनी जॉबाक लागून पयशे घेता. आतां कोण म्हणटा भितरल्यान पयशे घेता, कोण भायल्यान पयशे घेता, खंयच्यान घेता कांयच कळना. सो हें जें आसा खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय. आनी तरुणांक म्हणल्यार जे आयज शिकता, शिक्षण करून फुडें सरता आनी आवय बापूय तांकां शिकयता तांकां खंय ना खंय न्याय मेळपाक जाय. नाजाल्यार ह्या डेमोक्रेसी जी आमची आसा, आमी आयज खंय ना खंय एसेंब्लीन बसून आसा, खंय ना खंय ह्या तरुणांक खंय ना खंय वयर काडपाक लागून. आनी आमी समज अशें फुडें सरत ना आनी अशेंच उरलें आनी अशेंच त्या पयशांक लागून मतां मारल्यान पयशांक लागून हे जॉबां दिली, नाल्यार फुडें आनी म्हणटा ती डेमोक्रेसी उरपाची ना. फक्त हे जॉब जे आसा ते विकतेच उडयतले. सो हेजेर आमचो एकूच हें आसा तो म्हणजे एक रिटायर्ड हायकोर्ट जजाची कमिटी अपॉयंट करून जो प्रायम मिनिस्टराक आमी तो रिक्वेस्ट केला की हो CMाक तरी मात्तूय पडलेले ना. आमी एक होप धरून थंय आमी एक लेटर करतले एज एंटायर ऑपोजिशना थ्रू आनी हो डिमांड करतले की हें जावपाक जाय. कशे तरेन स्टॉप करतले तुमी? पळय कशें आसा, आयज आमी मागला म्हणटा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, तितून आमचो पासून आमी एज अ पार्टी प्लॅटफॉर्माचेर पासून आमी डिमांड घातलो आनी आमचे विजन डॉक्युमेंटान पासून आसा की कशें सिलेक्शन करपाक जाय, कसो प्रोसिजर करपाक जाय, कशें सर्विलन्स सिस्टम बसोवपाक जाय आनी जे थियोरिटिकल एग्जाम, प्रॅक्टिकल जी फिजिकल एग्जाम्स आसा हेंचेर कशें आमी सिस्टम बसोवपाक जाय. आनी हो सिस्टम हो जो हें आसा तो आमी एसेंब्लीन बसून मांडलो. एसेंब्लीन CMाक पासून डिमांड केल्लो की हें घालचें म्हणून. तेणेन एक डिमांड आयकोन घेतलो तो म्हणजे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आपूण इम्प्लिमेंट करता म्हणून. आतां इम्प्लिमेंट करता म्हणून एवरी टायम तो फुडें फुडें धुकलीत आसा. आतां एवरी सेशनाक तेजो एक रिप्लाय आसता जावं एक एमेंडमेंट मूव करता की एक्सटेंशन आनी न्यू जॉब्स जे भरती आसता ते भरती करीत रावता. ती बॅकलॉग आतां कितलीच आसा, तीच बॅकलॉग आतां तुमी फुडें व्हरता, ती स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान घेयना. आतां इतलो हें आसा ना सगळी बॅकलॉग स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान घेवपाची. तुमी कित्याक लागून फुडें धुकलीता? हो एक व्हडलो हें आसा. तितून कळोन येता की घोटाळो चालूच आसा. तेंचे आमदार, तेंचे मिनिस्टर हितून इन्वॉल्व आसा आनी हें तेंची सगळी टोळी जी आसा, BJPचे जे मनी मेकींग रॅकेट आसा हें हेच्या थ्रू चलता. आनी हें खंय ना खंय फंडींग करपाक BJP एक तर नाल्यार BJP दुसऱ्या स्टेटीन फंडींग करता आसतलें.